Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. पण ह्या एका गार्बेज पिकरान बिचोलीच्या एका गार्बेज पिकरानं कोणाच्या घरात वचून सरळ कंपाऊंड वॉलमधल्यान उडी मारून भितर गेलो आणि त्या घरातली जी केअरटेकर आशिल्ली तिच्याकडे छेडछाड केली आणि तिनं जेन्ना कॉल केलो वॉर्निंग दिली आणि ताका वॉर्निंग दिली आणि रोखडें तिनं तिचे जे घरातले मालकीन आशिल्ली तांकां फोन केलो. झालं कितें ती हांगा आयली म्युन्सिपालिटीज आयली बिचोलीच्या सीओ आणि कंप्लेन दिली पण त्याच्यानंतर पुढे काहीच ॲक्शन घेऊ ना. मागणी केलेली असा चेअरपर्सन ऑफ दिस म्युन्सिपालिटी की बाबा तुम्ही हे 2 सेक्शन कसे करून त्याचं कंप्लेंट करा सो मोठा घ्या आणि कंप्लेंट करा आणि थंय ह्या 2 सेक्शना खाली ताका अटक करपाक लाव. सो जाता आनी ते फॉरवर्ड करपाक हरकत ना हें म्हाका दिसता हें तांचें काम. दे हॅव टू फॉरवर्ड दीस टू द पुलीस एंड लेट द इन्क्वायरी बिगिन. क्षुल्लक कारणाक लागून जी रस्त्यार उतरताली आज एका महिलेचेरूच जेन्ना असो अत्याचार जाता तेन्ना भारतीय महिला मोर्चा जी आसा जनता पार्टी महिला मोर्चा ती आज खंय आसात काय म्हणून हो म्हाका तांकां प्रश्न आसा की ही महिला न्हय तुमच्या हातून येना ती महिलांचे संरक्षण आणि महिलांची सबळीकरण जे म्हणटा हे सरकार हे त्या महिलेक लागना काय तुम्ही काही डिफरन्शिएट केल्यात काय म्हणून हो तांच्यांनी उत्तर दिवपाचो प्रश्न आसा. दुसरी गजाल जेन्ना हे कृत्य घडटा ताका फक्त एक आतां जवळ जवळ 8 ते 10 दीस जाले फक्त ताका टेम्पररी सस्पेंड केला